जमीन हडप प्रकरणात हाच्या आदी 2 गुन्यांव नोंद जाल्ल्या मामलेदार राहुल देसाय हाका विशेष चौकशी पंगडान ब्रेस्तारा अटक केली। अशा प्रकरणात अटक जावप राहुल देसाय पयलेच राजपत्रित अधिकारी थारल्यात। हाच्या पयलीं जमीन हडप प्रकरणात 4 गुन्यांव दाखल केल्ले। मजगती बनावट दस्तावेज तयार करून खुबशा जाणांच्यो मालमत्ता हडप करप्याची चौकशी करपा खातीर सरकारान SIT स्थापणूक केल्या उपरांत खुबशीं प्रकरणां मुखार येता आसात। त्या प्रकरणांत गुन्यांव दाखल जावन दुबावितांक अटकूय करतात, पूण दुबावितांक जामिनार सोडयतात। राहुल देसाय या मामलेदाराक बेकायदेशीर जमीन हस्तांतरण प्रकरणात SITन केल्ली अटक ही पुराय तरेन SITची स्वतंत्र कारवाय आसा आनी ताचो आनी महसूल खात्याचो कांय संबंध ना अशें स्पश्टीकरण महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी दिला। ह्या कारवायेचो सगळो नियाळ मुख्यमंत्री घेता देखून हांव हातूंत हस्तक्षेप करपाक शकना अशें मंत्र्यान सांगलें। रिवणा वाठारांतल्या बेकायदेशीर चिरे खणीचेर धाड घालून खणीवयली यंत्रणा जप्त केल्या उपरांत सांगे वाठारांतल्या मुगोळी वा गांवांत फ्लायिंग स्क्वॉडान बेकायदेशीर चिऱ्याचे खणीचेर धाड घातली। जेरवेस फर्नांडीस हाणें RTI कडेन ह्या खणी विशींची म्हायती मेळयल्ली। ताणें कागाळ केल्या उपरांत ह्या खणीची दर्याचेर कायदेशीर रितीन कारवाय करपाक सुरवात जाल्या अशें आनीकूय खणींचेर धाड घालून बेगोबेग कारवाय करपाचो आदेश मामलेदारान दिला। गोंय सरकारान 4 खणीची पावणी करपाचें जाहीर केलां। उत्तर गोंयच्या दिवचल, शिरगांव, मय, मोंतदे, शिरगांव आनी काले ह्या 4 खणीची पावणी जातली। खण भाडेपट्टीच्या लिलावा खातीर MSTC ई-कॉमर्स सेवेची नेमणूक करपाक मंत्रिमंडळान हाचे पयलीं मान्यताय दिल्ली। ते प्रमाण MSTC लिमिटेड राज्य सरकारा खातीर ही पावणी करतली। क्रूज पर्यटन हंगामातले पयले दिशा अंतर्गत क्रूज एम्प्रेस 785 पर्यटन आनी 360 क्रीव सदस्य सयत गोंयांत दाखल जाला। ह्या हंगामात आनी 52 जहाजां पर्यटन सयत गोंयांत येतली, जाका लागून थळाव्या लोकांक वेवसाया खातीर फायदो जातलो अशें MPTचो अध्यक्ष वेंकटरमण अक्काराजू हांणी म्हटलें।
रातच्यान वाडट्या अपघातांचे फाटभुंयेर येरादारी पुलिसांनी मोटार आनी दुचाकी चालकांमदीं शिस्त वाडची हे खातीर खास मोहीम चालीक लायल्या. 14 ते 25 सप्टेंबर ह्या 11 दिसांत 7,620 मोटार चालकांचेर दंडात्मक कारवाय करून सुमार 56 लाख रुपया एकठांय केले अशी माहिती येरादारी पुलिसांनी दिल्या. अजुनूय मोटार चालक नेम पाळिनात ताचे हेल्मेट वापरूंक नाशिल्ल्यान 2,271 जाणांचेर दंडात्मक कारवाय केल्या अशें येरादारी पुलिसांनी कळीत केलां. ह्या 11 दिसांत हेल्मेट वापरूंक नाशिल्ल्या मोटार सायकल चलोवप्यांचेर 8 चौकशी कारवाय जाल्या. नव्या कायद्या प्रमाण ह्या गुन्यांवाक 100 रुपया बदलाड 1,000 रुपया दंड घालपाचें काम सुरू आसा. तशेंच मोटार चलोवपाचो परवानो उण्यांत उणो 3 म्हयने स्थगितीत दवरपाची तरतूद आसा. हेल्मेट वापरा विशीं लोकजागृताय आसून लेगीत हेल्मेटाचो वापर करिनाशिल्ल्यान दुचाकी गाडयांचो आंकडो हुस्को करपासारको आसा. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन सलग 4थ्या म्हयन्यांत रेपो दरांत 50 बेसिस पॉयंटां वाड केल्या. भारतांत रिणां दिवपाचो मुखेल दर आशिल्लो रेपो रेट आतां 5.4% वयल्यान 5.9%चेर पावला. फाटल्या कांय म्हयन्यांत ह्या दरांत 190 BPS वाड जाल्या. ह्या रेपो दर वाडीक लागून EMI, हावसिंग लोन, इंडस्ट्रियल लोन आनी हेर रिणांच्या व्याजाच्या दरांचेर परिणाम जातलो. गोंयांत साबार दान दिवपी लोक आसात. तांच्यांनी आस्थाच्या आनंद निकेतन सारकिल्ल्या संस्थेच्या विशेषांगी भुरग्यां खातीर आनी विद्यार्थ्यांच्या सुविधां खातीर तशेंच थंय जावपी प्रकल्प पुराय करपाक हातभार लावचो अशें आवाहन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलां. शुक्रारा आस्थाच्या आनंद निकेतन संस्थेच्या हॉस्टेलाचो बुनयादी फातर लायल्या उपरांत तो उलयतालो. ह्या वेळार म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजा, दिवचलचो आमदार चंद्रकांत शेटये, म्हापशेचे पालिकेचे नगराध्यक्ष शुभांगी वांयगणकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. शुक्रारा पणजे बस स्टँडा लागसार न्हिदिल्ले अवस्थेंत एके बायलेचेर अचकीत गाडी हाडून मारली. हो अपघात पुलिसांच्या गाडयेन जाल्ल्याचो आरोप ह्या घडणुकेच्या थळार हाजीर आशिल्ल्या लोकांनी केला. अपघातांत सांपडिल्ल्या बायलेक उपचारा खातीर अँब्युलन्सान घालून हॉस्पिटलांत व्हेल्या. ह्या अपघाताचो फुडलो तपास चालू आसा. ब्राझीला सावन गोंयांत हाडपाचे आशिल्ले 13 कोटी रुपया मोलाचे 3 किल 20 ग्राम ब्लॅक कोकेन केंद्रीय नार्कोटीक कंट्रोल ब्युरोन मुंबय विमानतळार जप्त केले. ह्या प्रकरणात एनसीबीन बेलिव्हियाचे बायले सयत दक्षिण गोंयांतल्या नायजेरियन नागरिकाक अटक केल्या. देशांत अशे तरेची घुवळे वखदां पयलेच फावटी जप्त केल्या. देशाच्या तरेकवार वाठारांनी धाडी घालून CBI तशेंच एनसीबीन घुवळे वखदां प्रकरणात 175 जाणांक अटक केल्या. घुवळे वखदां आड एनसीबीची मोहीम सुरूच आसा.
सोबीत गोंय म्हूण फामाद आशिल्लें गोंय आतां भाजपा सरकाराच्या काळात ड्रग्साक लागून फामाद आसा असो काळो टाग लागपा फाटलें कारण म्हणल्यार भाजपा सरकार अशी टिका उत्तर गोंयचो आदलो काँग्रेस फुडारी विजय भिकेन केल्या। दिसान दीस ड्रग्स केशी वाडपाक लागल्यात आनी भाजपा सरकार सुस्त न्हिदला। ह्या सरकाराक जागोवपाची गरज आसा हे खातीर विजय भिकेन गोंयच्या जनतेक उलो केला। ज्या सरकाराक लागून गोंयचें ना नश्ट जायत चल्लां त्या सरकाराक बुद्ध शिकोवपाची गरज आसा अशें विजय भिकेचें म्हणणें। नाका त्या कामांक सरकार पयशे मोडटा पूण गोंयां खातीर मुळाव्यो साधन सुविधा उपलब्ध करपाक अपयशी थारला अशें खणखणीत स्पश्टीकरण विजय भिकेन दिलां। गोंयान ह्या 2 दिसांत पावस पडपाची शक्यताय आसा। शुक्रारा आनी शेनवारा 2 दीस राज्यांतल्या कांय वाठारांत विजांच्या गडगडाटा सयत पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्याचें हवामान विभागाचे शास्त्रज्ञ राहुल मोहन हांणी सांगलें। नुस्तेमाऱ्यांनी हवामान खात्याच्या हे सुचोवणे कडेन लक्ष दिवचें अशें आवाहन तांणी केलां। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ब्रेस्तारा अहमदाबादांत 36व्या राष्ट्रीय खेळाचें उक्तावण केलें। ऑलिंपिक सारक्या वेगवेगळ्या आंतरराष्ट्रीय खेळ सर्तींत 15 पदकां जिखिल्ले खातीर भारतीय खेळगड्यांची प्रधानमंत्र्यान ह्या वेळार तोखणाय केली। देशाचे खेळगडे पयलीं सक्षम आसले। देशाक हे आदी पदकां मेळोवपाची तांक आशिल्ली पूण घराणेशाही आनी भ्रश्टाचाराक लागून खेळगडे बरी कामगिरी करूंक पावले नात अशी खंत मोदीन उक्तायली। मात आतां सरकाराच्या पुराय सिस्टीम साफ केल्ल्यान तरणाट्यां मदीं आत्मविश्वास तयार जाला अशें प्रधानमंत्र्यान ह्या वेळार म्हणलें। राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षांच्या गोंय प्रदेशाध्यक्ष जुजे फिलिप डिसोजा, सरचिटणीस प्रीतम नाईक, राष्ट्रीय म्हणयारो क्लायड क्रास्तो आनी पक्षाच्या हेर कार्यकर्ते आनी पक्षाचो राष्ट्रीय फुडारी शरद पवार हांकां गोंयांत येवकार दिलो। पवार पक्षाच्या कार्यकारिणी बसके खातीर गोंयांत आयिल्ल्याचें कळटा। माध्यमिक आनी उच्च माध्यमिक विद्यालयांनी 10वी आनी 12वीच्या भुरग्यांची फॉर्मेटिव्ह परीक्षा परतून घेवन गुणांत बदल करतात अशें गोवा बोर्डाच्या लक्षांत आयलां। हें करप कायद्यान विरुद्ध आसा। हाचो तपास करपा खातीर माध्यमिक आनी उच्च माध्यमिक विद्यालयांत गोवा बोर्डान इंटरनल असेसमेंटाची तपासणी करपाचो निर्णय घेतला। तशेंच संस्थेच्या प्रमुखान हाची नोंद घेवन सगळे रिकॉर्ड सारके दवरपा खातीर कळीत करचें।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन शुक्रारा मुंबई गांधीनगर वंदे भारत एक्सप्रेसाची 5वो बावटो दाखयलो. वंदे भारत ट्रेन ही भारतांतली पयली सेमी हाय स्पीड ट्रेन आसा. ती भारत सरकाराच्या मेक इन इंडिया उपक्रमा अंतर्गत इंटिग्रल कोच फॅक्टरी पेरांबूर चेन्नईचे भारतीय रेल्वेची सगळ्यांत पोरणी आनी सगळ्यांत मोठी ट्रेन मॅन्युफॅक्चरिंग फाट्या वरवीं डिझायन आनी तयार केल्ली ट्रेन आसा. ही ट्रेन उत्कृष्ट ऊर्जा कार्यक्षमताय आनी प्रिमियम प्रवाशांक आराम आनी प्रवासाची सेवा दिता. गाडयेंचो एअरबॅग सक्तीचे करपाचो प्रस्ताव 1 ऑक्टोबर 2023 मेरेन सरकारान फुडें धुकल्ला. मोटारी उद्देगांक संवसारीक पुरवण साखळींतल्या अडचणी आनी ताचो व्यापक अर्थीक परिस्थितीचेर जावपी परिणाम मतींत घेवन हो निर्णय घेतला, अशें केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन ट्विटाच्या माध्यमांतल्यान सांगलें. मोटार गाडयांनी प्रवास करपी सगळ्या प्रवाशांचो खर्च आनी स्वरूप पळोवन तांची सुरक्षीतताय सगळ्यांक म्हत्वाची अशें तांचें म्हणणें. वागातोरच्या मँगो ट्री वाठारांत पार्क केल्ली दुचाकी चोरी प्रकरणांत दुबावित डॅनियल डास आवरो हाका अंजुणे पुलिसांनी अटक केली. फिर्यादी परशुराम पाटील हांणी पार्क केल्ली GA03W1624 ही रेंट अ बायक दुचाकी चोरयेक गेल्ली. पुलीस हवालदार DH गवंडी, कॉन्स्टेबल महेंद्र मांद्रेकार आनी रुपेश आजगांवकार ह्या पंगडान बिरेस्तारात चोरयेक केल्ली दुचाकी सोदून काडली. तशेंच दुबाविताक ताब्यांत घेवन चोरयेच्या आरोपा खाला अटक केलो. सध्या गोंयांत आनी हेर राज्यांनी नवरात्र उत्सव सुरू आशिल्ल्यान वेगवेगळ्या देवळांनी आनी घरांनी लोक दुर्गा देवीची पुजा करतात. ह्या 9 दिसांत देवीच्या पुजे वांगडाच फुलांच्यो माळ देवीक अर्पण करून नवरात्री उत्सव मनयतात. सध्या म्हारगाये खातीर सगळ्या वस्तूंच्या दरांत वाड जाल्या. पुजे खातीर लागपी कापूर, नाल्ल, वाती, सुपारी, खावची पानां ह्या सगळ्या सामानाच्या दरांत वाड जाल्या. देवाची पुजा करपाक कापूर, धूप, सिंदूर, वाती हें खूब गरजेचें आसता. सध्या कापूर 1800 रुपया किलो, सिंदूर 400 रुपया किलो जाल्यार धूप 700 रुपया किलो जाला. मुरगांवचो राजा युनियन अंतर्गत नवीन ट्युरिस्ट कावंटराक लागून मुरगांव तालुक्यांतल्या सगळ्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक कसलोच भेदभाव करिनासतना वेवसाय करपाक मजत जातली, अशें मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान सांगलें. शुक्रारा मुरगांवचो राजा पर्यटन टॅक्सी कावंटराचें उक्तावण केले उपरांत तो उलयतालो. ह्या वेळार पंचवांगडी आनी टॅक्सीकार हाजीर आशिल्ले.
गोंय हे भाजीच्या बाबतीत स्वयंपूर्ण जावचे अशे प्रयत्न आसात. तशेंच सगळे आमदार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या मार्गदर्शनाखाला काम करीत आसात अशें मयेंचे आमदार प्रेमेंद्र शेटान सांगले. भायल्या राज्यांतल्यान भाजी येता हाचो परिणाम गोंयच्या भाजीचेर जाता खरो, पूण शेती वेवसाया वांगडा गोंयकारांनी भाजी उत्पादन करप गरजेचें आनी हे खातीर सरकाराचो पुराय तेंको आसा अशें प्रेमेंद्र शेटान सांगले. गोंयांत अपहरणाची प्रकरणां गाजूंक लागिल्लीं आसतनाच मुख्यमंत्री तशेंच गृहमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मात अपहरणाची फाटभूंय लक्षांत घेवन स्वता तुमीच आतां सत्य कितें तें सोडून घालात अशें उडवा उडवीचें उतर दिवन वेळ मारून व्हेला. म्हापशा एका कार्यावळी उपरांत पत्रकारांनी तांकां गोंयांत शाळांच्या विद्यार्थ्यांची वाडटी अपहरणाच्या फाटभुंयेर कितें पावलां उबारल्यात असो प्रश्न केल्लो. तेन्ना तांणी तुम्ही सत्य सोदून काडात आनी लोकां मुखार हाडात अशें पत्रकारांक सांगलें. अपहरणाच्या फाटभुंयेर गोंयांत सध्या शाळेच्या विद्यार्थ्यां मदीं तशेंच पालकां मदीं भिरांत पातळ्ळ्या. अशा परिस्थितींत सरकारान ही गजाल गंभीरतायेन घेवची अशी मागणी पालकां कडल्यान जाता. शुक्रारा पणजे बस स्टँडा लागीं दोन चारचाकी गाडयांचो अपघात जालो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण दोनूय गाडयो ओव्हरटेक करतना हो अपघात जालो. सुदैवान ह्या अपघातान कोणाकूच दुखापत जावंक ना. हाचेर पुलीस फुडली कारवाय करतात. संवसारीक बौद्धीक संपत्ती संघटनेच्या जागतीक नवनिर्माण निर्देशकांक भारत 40व्या क्रमांकाचेर चडला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ट्वीट करीत म्हटलां, भारतभर नवनिर्माण हो चर्चेचो विशय जाला. भारतांत खूब उदरगत जाता आनी हाचे फुडें भारत आनीकूय नवी उंचाय गाठतलो अशें सांगून देशांतल्या नवनिर्माण करप्यांचो अभिमान प्रधानमंत्र्यान उक्तायलो. जाल्यार केंद्रीय वाणिज्य आनी कापड मंत्री पियुष गोयल हांणी ट्वीट करीत भारत आदी परस चड नेटान उदरगत करता तें दिसून येता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारत एक जागतीक नवनिर्माण केंद्र म्हूण नेटान उदयाक येता असो म्हणीत पियुष गोयल हाचेर ट्वीट करीत खोस परगटायल्या. बेरेस्तारा वेर्णांतल्या पोरण्या माटोळ देवळान म्हाळशेचो मखर उत्सव व्हडा भक्तिभावान मनयलो. देवळांतलो मखर उत्सव दर दिसा रातच्या 8 वरांचेर सुरू जाता अशी म्हायती देवूळ समितीचे वांगडी सुहास वेर्णकर हांणी दिली. नवरात्रीच्या 9व्या दिसाक धर्मीक विधी सकाळच्या 6 वरां सावन चालू जातल्यो. त्या उपरांत कुमारी पूजन, महाआरती आनी महाप्रसाद जातलो. ह्या वर्साक खोजागिरी पुनवे दिसा मल्हार भेटेक वचपी म्हाळसा देवीची पालखी ही सकाळची 10 वरांचेर व्हरतले. तशेंच नवरात्रीच्या 9व्या दिसाक आयोजीत केल्ली खासा बाल कीर्तनाच्या कार्यावळीत सगळ्या भक्तांनी व्हडा उमेदीन हाजीर रावचे अशें निमंत्रण मगन बांदोडकर हांणी दिलां.